कुणय चिखलपाळणीच्या खाजन शेतात खाणे करून आदल्या शेतकर समितीन जशी वाट लायली तशीच जुव्या काठारची शेतांची वाट लावपाची तयारी चालल्या। शेतांनी खारें उदक रिगलां, ताका लागून चिखलपाळण बंदाऱ्याचे कामय अडखून पडला। शेतकर संघटनेन आरोप केल्यात। शेजारच्या जुव्या काठार शेतकर संघटनेन तांच्या शेतातल्या खाऱ्या उदकाचो साठो भरतेच्या वेळार मानशीची कवडा उक्ती करून नुस्तेमारी खातीर शेतात बेकायदेशीर रितीन उदक साठवून दवरला। फाटल्या महिन्यात कॉन्ट्रॅक्टरान 1 किलोमीटर लांबयेचो बांद बांदपाक आरंभ केल्लो, पूण शेतात खारें उदक सोडिल्ल्यान बांद बांदपाच्या कामांतय आडमेळी आयल्यात। जशें आमचें खाजन शेत चिखलपाळणाचें खाणें करून पाड घातलेलें पळय न्हू फाटले कमिटीन, तशेंच आतां परत जुंव्या कातरूय तेच हें करता, शेतां पाड घालपाची तयारी करता। सो म्हणून मेन मुद्दो आमचो आमचें शेत पाड पडलां तशें तें शेत पाड पडचें न्हू म्हणून आमी हांगसर येयल्या। तशेंच आमकां हांगसर पळय आमचो बांदाची तयारी चलता, म्हणजे माती घालता आमी सगळो, बांद स्ट्रेंथनींग चलता गव्हर्मेंटा थ्रू। सो तेकाय आमकां भरपूर त्रास जाता, आमचे ट्रक रोमता म्हणून मुद्दम तुमकां आपयल्याक आमी रिपोर्टरांक। सो हांव दाखोवंक सोदतां की हे सायडीचे आतां जुंव्या कातरचे शेत तेजे जे चॅरमॅन आसा वेंकटेश गावडे म्हणून आनी कमिटी मेंबर आहा सुरेश कामत, हेंच्यांनी आतां इल्लिगल एक्टिविटी हांगसर हे सायडीन चालू केल्ली आसा। हे उदक आतां भरलां, एक्चुली हांगसर आतां भाट पडपाक जाय, आतां सुकतीचो टायम सो सगळें उदक भायर वचोन इतकें म्हणल्यार भाट पडपाक जाय, पूण आजून तें पडलेलें ना। आनी तशेंच आमचे वटेन तुमी पयशी जाल्यार आमची सगळीं भाट पडल्या फूल, कारण आमच्या शेतांसून हितून खावटी दोन आसा, तितूनच्यान आमी उदक येता आनी सुकलें म्हणटकीर तें परत आशिल्लें अशें वयता। तुमी पयशी जाल्यार हांगसर आमकां फ्लो आसा, उदकाक फ्लो आसा, फ्लो दिसता। सो तो फ्लो पळयल्यार दिसता की उदक भायर वयता म्हणून, आनी हे सायडीच्यान तुमी पयशी जाल्यार तें उदक तशें स्टेबल आसा, एका जाग्यार आसा, व्हावना म्हणटकीर तेका फोळी घालून तेंच्यांनी सराद मारून हाडयल्या। ऑलरेडी आमी फोटोज काडलेले आहा, क्लिप काडलेले आहा ते मानशेचे, ते तुमकां आमी दिता। शेतात खारें उदक हाडयल्ल्यान लागसारच्यो बांयो खारें उदकाच्यो जाल्यात, कांय जाणांनी शेतां करपाची सोडून दिल्यात। हेर शेतकारांनी तेच सांगले, आयकात तेंच्यो कागाळ्यो। पयलू हे सरकाराचे अभिनंदन करता की आमचो तेणे बांद करपाक एक आमकां मोठो आधार दिला। दुसरी गोष्ट, आयज 4 वर्स जाली ही शेतां सबंद पेड्ड्यार जावन गेल्ली आनी हे आयज सरकारान आमकां दिल्ले कारणान आमी हे चालू जाला आनी आयज हे पळय हितूंक हे उदक पळय दिसता, सगळें दिसता म्हणलें। आनी आमचो फ्लो पळय ह्या हे सायडीच्यान सगळो सुकलेलो आसा, उदक सारकें कळटा आनी वयता तें सुद्दां उदक दिसता, तेवूय बीन आमचे खावटे पडलेले आसा, त्या हितूंतल्यान उदक वयता आनी तेंची मानस आसून तेंच्यांनी पॅक केला। आतां वचोन विचारलें आमी दोगांनी, तरी आसतना वेंकटेशान आमकां विजेशान सांगलें, वेंकटेशान आतां आमकां उत्तर दिलां। पॅक केलां म्हणजे कितें केलां? पॅक केलां म्हणजे सराद मारल्या, सराद मारल्या, खाणे करता, खाणे करता, उदक भायर सोडना, उदक येवच्या टायमार भितून जेन्ना उदक येता तेन्ना ते उदक भितून घेतात आनी ते स्टोर करून दवरिता, म्हणजे खाणे करतात, फुडल्यानसून तेंकां पायपां मारतात आनी तेका ते फोळ्यो घालता आडव्यो सारक्यो, म्हणजे उदक भायर वचूंक दिना, ना ना भायर वचपाक दिना, म्हणजे सुंगट शेतांनी पसरवपाक जाय। हितून शेताक सामको मार बसता, कित्याक शेताची सगळी दुल्लट जाता, दुल जाता सगळो आनी तेका पीक येना, अशी करून शेतां पाड घालतली आहा। तशेंच तेंगेले फाटल्या दिसांनी थंय बांयो बियो जितक्यो आहा पळय न्हू तितून सगळ्यांनी खारें उदक पावता, थंय पिवपाक उदक आसना, नळाचेर अवलंबून आसता, कित्याक थंय सकयल शेत रोयना, तर शेत रोयना, ते शेत रोयना म्हणल्यार थोडे रोयतात पळय न्हू, तेंकां ते कॉन्फिडन्सान घेत ना, आमकां जाय ते आपली दादागिरी करतात। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आणि शिवानी सांगेलकार।